आणि कशी आहे तुम्ही आहे न्हू बरी आम्ही आहे बरी आणि ते आता पावल घरा बाबा पावन येयले आनी आतां तेन्ना हांवें पुरी भाजी हाडल्या खूब तेम जालें म्हळ्यार पुरी भाजी हाडून आसलोली सो पुरी भाजी हाडल्या 10 रुपया करून आनी डॅडी काय सर्विसींग धाडल्या गाडी एक स्कूटर सर्विसींग धाडल्या आज जाय पडटो आमकां दोनूय स्कूटरी आनी थंय मामी आतां च्या पितले आनी ऑयल पळय 10 रुपया घेवचे पयलीं ऑयलाचे उलमा उलय मरे हां सांग सो तुमकां गुड मॉर्निंग म्हणटा सगळ्यांक मिठू आहलो मिठू मोबायल काडचे पयलीं धांवलो बोव मारीत गेलो पेरां खातालो एकलो आहलो दिसता उल मारीत धांवता कोटा आपूतो म्हणून ना दुसरे पेरट आहाय ते बोमाने जे गेटीर लावचे आनी सोंपना म्हाका न्हू काल एक कमेंट येयलो म्हाका न्हू ते कमेंटाक रिप्लाय करूं कसो दिसता सो हांव तो रिप्लाय करता गायज ओके तो रॉंग वेन हांवें घेवंक ना बट म्हाका अशें दिसता की हांवें करूं जाय रिप्लाय सो म्हाका न्हू कमेंट येयला ते मातशें इग्नोर कर आं सकाळचें आमचें तें मेसू कशें आसता तें बायबल बी थिंगा बाबा इस्कॉला वयच्या टायमार न्हू तेका हांव साम 91 वाजून लायता ओके साम 91 एवरी डे तेका वाजून मागीरूय आमी तेका इस्कॉला धाडटा आमी इस्कॉला वयतालीं न्हू तेन्ना बायन आमी साम 91 वाजूनच भायर सरतालीं आनी आमी खूंय वयता खूंय भायर सरता घरानसून भायर सरता जाल्यार साम 91 वाजूंकूच कंपल्सरी आहलोलें आमगेले आनी सेंट मायकलाचो प्रेयर कंपल्सरी आहलोलो आमगे पयलीं सो ल्हान आसतना सो आतां बाबाकूय तशें केलां तशें शिकयलां खूंय वयता पयलीं साम 91 आनी सेंट मायकला प्रेयर आनी जेजू मादर मेरी उम गेल्या शिवाय तेका भायर सरोन दिना राव रे मातसो आनी म्हाका कितें म्हणून कमेंट येयलो सांग सद्दां न्हू काल दुसरी ब्लॉगर ब्लॉग कोत्ताय तशें तूं कित्याक कोन्ना सो हांवें तेका थँक्यू म्हणलां आनी हांवें एडिटींग कोत्ता तेन्ना हांव बरे भाशेन एडिटींग कोत्तलें आनी क्वॉलिटी तुमकां हाडटो म्हूण सांगलां विडियोचेर आनी कॉन्टेंट आहा न्हू म्हागेलें तें मागीर डेली लायफाचें डेली हांव कितें कोत्ता पळय कितें जियेलें कितें हायलें तें शेअर कोत्ता तें तुमचे कडेन हांव शेअर कोत्ता सो म्हाजी हिसपान न्हू हांव कितें दाखयता तें मागीर डेली लायफ हांव तुमचे कडेन शेअर कोत्ता न्हू सो हांव दुसरी युट्यूबर आनी म्हागेलें सेम जालें जाल्यार तुमकां तें बोरींग कशें जाता न्हू सगळीं सेम दाखयतलीं जाल्यार तुमीच मागीर म्हणटलीं की तेणें दाखयलां म्हणून तुवें दाखयलां तुमीच मागीर थोडी आहाय ती सगल्यांक हांव म्हणा थोडी आहाय ती म्हणटली सो तेणें केलें तशें तेणें केलां म्हणून सो म्हाका कोणागे वायट हितून घेयना आनी हो कमेंट बाय हितून वायट हितून अशें घेयना बट सगळीं आमी सेम दाखोवपा लागलीं जाल्यार तुमीच बोर जातलीं न्हू सगळीं सेम दाखयता सो सगल्यांचे डिफरंट आसता न्हू सो तें एक आनी हांव अग्री कोत्ता हांव मोबायल सद्दां असो धरून उलयता सद्दां मोबायल असो वयर आसूंक जाय म्हाजे मातशे मिस्टेक्स जाताय ते हांव अग्री कोत्ता त्या मिस्टेकी हांव आतां कवर करूंक शिकतलें आनी आतां लॉज ना आसतना हांव ब्लॉग करूंक कोत्तलें ओके सो आतां 5 इयर्स कंप्लीट जाले मागीर युट्यूबाचेर पूण हांवें ब्लॉगींग कॉमेंट्स करूं ना जाल्यार नॉर्मली हांव विडियोज बी घालतालें अशें कितें एडिटींगाचेर बी करून शिकतालें तेन्ना कोत्तालें सो आतां 5 इयर्स जाले ते तुमचे कडेन हें जाल्यार सांगलां आनी कालच्या ब्लॉगान सांगलां तें कोणे चोवना जाल्यार प्लीज सांगता पोतून युट्यूबर्स अपकमींग युट्यूबर्स ओ प्रेझंट युट्यूबर्स कोणागे मॉनिटायज जावंक ना जाल्यार प्लीज जानेवारी बाहीन तुमकां चान्स आहा 2027 1 फेब ऑफ 2027 न्यू रुल्स लागतले फॉर यूट्यूब 1000 सबस्क्रायबर्स म्हणल्यार 1000 यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स एंड 8000 वॉच आवर्स कालच्या ब्लॉगार बायन सांगिला आनी आयजूय सांगता कित्याक सगळीं ब्लॉग्स चोयना स्कीप करून चोयला कालचो ब्लॉग आख्खो म्हाजो स्कीप करून चोयलो आहा सो हो कोण ब्लॉग चोयता जाल्यार हांव तुमकां सांगो सोदता 4000 वॉच आवर्स आहा ते 8000 वॉच आवर्स जातले आनी शॉर्ट्सांचे 1 करोड आहा तो 2 करोड जातलो सो प्लीज यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स हू आर डुईंग यूट्यूब जाल्यार ट्राय करा मॉनिटायज करूंक जाता तितले बेगीन टील 31 जानेवारी 2027 आनी शॉर्ट्स कोता जाल्यार 1 करोड आहा तो 2 करोड जातलो ओके सो हे इन्फॉर्मेशन म्हाका दिवपाक कशें दिसलें कित्याक हांवें स्टार्टींग म्हाका विचारलेलो यूट्यूब कसो कॉमेंट्स कर कितें कर सो तेजेर हांव ऑलरेडी म्हाजो यूट्यूब विडियो आहा
हाव टू स्टार्ट अ यूट्यूब, हाव टू डू यूट्यूब ते सगळो आख्खो व्हिडिओ केलोलो हा 2 वर्सां पयलीं काय 1 वर्स फाटीं हांवें व्हिडिओ केलोलो. तेजे उपरांत हांवें केन्ना व्हिडिओ करूंक ना, म्हाका कोणें क्वेश्चन करूंक नाहलोलो. पयलीं म्हाका व्हिडिओ कशें करपाचें, कितें करपाचें तें सगळें म्हाका दिसताली. सो त्या प्रमाणे हांवें तेन्ना केलोलो. सो त्या व्हिडिओचेर लिंक जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनार सांगा, त्या व्हिडिओचेर लिंक दितले. बट सगळी हरी आप करा. ते वॉच आज कंप्लीट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. रादर दॅन सबस्क्रायबर्स तुमकां रोखडे मेळटा. तुगे लक चान्स आहा जाल्यार रोखडे जातले. सो दिसाक 2 मायंड ब्लॉग्स घालून तुमी वॉच आज कंप्लीट करपाक ट्राय करा. तर 4000च आमकां कितू डिफिकल्ट जातालें करपाक, जो 8000 कितू डिफिकल्ट जातलें करपाक. सो ताका लागून हांवें कायलूय सांगला ब्लॉगाचेर आनी आयजूय सांगता. सो ते कोणी आयकोन ना जाल्यार तुमकां हें करपाक कळपाक. ओके. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करूं वयता. ब्रेकफास्ट खूब भाजी हाडल्या न्हू, सो दाखयता तुमकां प्लेटीन बी घालून. ओके. आनी मेळटा तुमकां मातशें राव. तेची पुरी आनी ती भाजी, मिक्स भाजी. ओके. म्हाजो ब्रेकफास्ट कोता आनी मेळटा तुमकां. जाता ब्रेकफास्ट कोता, एन्जॉय कोता मागीर ब्रेकफास्ट खूब दीस भाजी पुरी. ओके. आनी मेळटा तुमकां मागीर. आयचो आख्खो डे शेअर करतले आनी क्वॉलिटी व्हिडिओची मातशी ट्राय करतले बरी येवपाक. ओके. लायट्स बी परफेक्ट दवरपाक ट्राय करतले. मेळटा मागीर. तेचे आतां मेळटा तुमकां. आज जाले न्हू 11:30 जाले आनी आतां हांव कुसना आयला. ग्लॅम गला शूट केला आनी इंस्टाग्रामाक लागून शूट केला. तर इंस्टाग्रामाचेरूय आतां हांव बॅक येतलें. सो इंस्टाग्रामाचेर हांव चडशें आसना. सो ताका लागून आतां तेचेर बॅक येता आनी आतां दाखयता तुमकां कितें कोत्तें. जाल्यार ती भाजूंक जाय. यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स प्लस आमगे आंटी ती. सो तेणें आमकां न्हू मशरूम दिलोली, वायल्ड मशरूम. सो आतां ती क्लीन कोता हांव. वायल्ड मशरूम मामीन नुस्तें काडला. क्लीन मशरूम क्लीन कोत्तोलें आतां आनी मागीर तेजी शाकोती कोत्तली आनी मागीर हांव भायर सरतलें. मामी कोत्तली, हांव वयता बाबा हाडपाक आनी तें क्लीन करून दिवपाचें म्हाका. तें क्लीन कोता आनी तें दिता. कित्याक लेट जातो ना जाल्यार शूट कोता न्हू ग्लॅम घाला तेजे म्हणल्यार 3 वरां तशी काबार जाता. सो आतां ती कोता शूट आनी क्लीन कोता आनी मेळटा तुमकां मातशें. थोडी साफ केली हांवें, थोडी मामींक करून आयल्या जाल्यार टायम जालो म्हाजो. सो आतां हें वॉश करून जाय परतून, माती आनी हा जाल्यार काडपाक. सोय बी भाजले आतां मांडटली ती आनी हिंगा पुलाव दवरला करून. मामी करतली. टायम जालो वचपाचो. ती एक एक करून साफ करची पडटा न्हू आनी माती लागून. सो ताका लागून हांवें केली थोडी साफ आनी आतां वयता आनी मेळटा तुमकां मागीर. ओके. वत येयलां आतां मातशें बरें भायर गेलां. हांवें सांगलें बाबा हरो येता गो म्हळें, दोय म्हळें. हांवें ती असो रावला थंय दाखयता. ते हांवें सांगलें बाबा हाडूं येता म्हळें तूं. आपूण भायर येवन रावलोच आपूण येता थंय व्हरो बाबा. चोय वेर जालें कितूली आमगे. 4 पेरी हा भरपूर जाल्या. पयलीं एकदां हाटल्यान एक पेर आहलोली तांबडी पेर. ती मागीर हें जाली ना, ती मोडली म्हळ्यार कोसोवन गेली. ती वोंदाक गेली कोसोवन. मागीर आतां तांबडी पेरी ना आमचे कडेन. हाडूंक जाय पोमेताची तांबडी पेर. सो चोयता मातशें 10 मिनटां रावता. तें थिंगा वचून रावचें पडटा ना, ताका लागून मातशें रावता. तेचे घार पावले. ते शाकोती, मशरूम शाकोती. थँक्यू आंटी वन्स अगेन दिल म्हूण आमकां. सुंगटां डॅडी शाकोती बी हाय ना, सो ताका लागून सुंगटां कोडी येयल्ल्यो थोवपाक. हेचे फायनली घालता. ओके. बेश्टे वयल्या जाले आमगे मशरूम. त्या बाबा आनी नुस्तें थोवता तुमकां मागीर जेत तेन्ना दाखयता. ओके गायज, हांव आतां एंडींग घेता हेचे जोल्ला कडेन रावन, कित्याक मातसो उजवाड आहा आतां खावूंक जातो न्हू. सो एंडींग घेयना, ब्लॉगाचें एंडींग घेवंकू ना आहलोलें. सो बोलें ब्लॉगा एंडींग घेतलें. आयज म्हागे प्लॅन आहा तशे भाशेन कांय प्लॅना प्रमाणे जावंक ना. सगलें पत्तेच जालें. सो प्लॅन फ्लॉप जालो सगलो. म्हळ्यार ग्लॅम गला ब्लॉगाचेर घालूं पावना म्हणून हें जालें. सो मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान. इफ तुमकां आयचो ब्लॉग बरो दिसलो, लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट करूं विसरो नाका. टील देन बाय.